kalisa mona nik san bawar tan ye kut jomblya somya tu je bonti tu je tan po shi san boran paraklit pargad kelya tu je bonti tuve amka vesla इस मोनो ना पहला देवी जीवन बहला बाबा तंदी कोटला कलजा मोना निक्सन बाबा तंदी कुट जम्ल्याओ सम्या तुझे बोती तुझे तन पोषित परन परग्नित परगट कत्या तुझे दिव्री बापा चेने पुता चेने पवित्रत में चेन आवे आमें हम चास में जीसु क्रिस्त जी कृपा देवा सोमोक अनि पवित्रत में सैकवट तुमचे सोवे आसो मोगचा भवनो आणि बहिणीनो आज हमें सद्या काळासो तेरवा आयतार समारंभता आईची देवस्तुती आमचो देव मोगाळ देव जावन आसा आमचो देव काकुळतीचो देव जावन आसा म्हणून कळीत करता खंडीत जावन आमचो देव आमच्या जिवितांत बरेपण करूंक आशेता आमच्या जिवितांत आजापा करूंक आशेता पण जर तर आमच्या जिवितांत आजापा जाय जर गूंड बावर्ताची गरज आसा जर तर आमच्या जिवितांत गूंड बावर्त ना तर खंडीत जावन देवाचें बेसांव या देवाचें बरेपण आमकां लाबना जशें धाकटुली भुरगीं संपूर्ण तरान आपणाच्या आवय बापायचेर हुंदोन आसतात त्याच प्रमाणे आमी संपूर्ण तरान त्या देवा थंय हुंदोन रावंक आसा आनी तवळो ते देवाचें बेसांव आजापा बरेपण आमच्या जिवितांत लाबतलें आमचें जिवितय नंदन जातलें तर आज आमी प्रत्येकान मागया आमचें जिवीत तो सरस्वतीव बरें करूं दी आमकां तो आशिर्वादीत करूं दी आज काल आमी कोरोनाच्या संदिग्ध परिस्थितींत आसा सबार जण कस्तांत आसात काम ना पयशे नात आनी सबार जण तांचे खातीर मागोंक विसारतात तर तांचो आमी उगडास काडया आमचो बवार्थ आमी सणसो नाका मगार आमकांच आमी त्या देवाक समर्पण दिव्या आनी खंडीत जावन आमच्या जिवितांत तो सरस्वर देव आजापा करतलो आमचें कश्ट दूख उणें कर्ण आमकां आमच्या जिवितांत संतोश लाबाशें करतलो आमी देवा मुखार पातकी म्हण ओळखून घेवया आनी सांगात म्हणया हांव पातकी सर्पदेदरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो मुसगुन्या उसरून सांगता मनान चिंतून तडा उसरून वायट आदरून आनी बरे सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बडो अपराध या बसत बघेव सदां समका मरी सगळ्या देवदूतांनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो मुझे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळ करू आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिविता पाव आमेन Somya kakut Somya kakut Krista kakut Krista kakut Somya kakut Oh, yeah.
महिमा देवा गुण सगी आनि शांति ताचा इष्टक सो सारे सर्वेस कोरा देवा सगी चाराया सर्पोद्वेदान देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दीन वास्ता तुझा दर वैभवा पासू आमी तुका वाकणता सोम्या जेजू क्रिस्ता बाबाचा पुता सोमिया देवा देवा जेजेडी तू संसाराचे पाप करता आमचे काकूत कर तू बापाचा उज्व्या कोसला आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र ज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पुवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमे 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 प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुझी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां पयलां कोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडोवंक दिवं नाका भगार तुज्या सताच्या उजवाडान सदां जियेशें कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रजवण चलयता सस्नाच्या सस्ना आमेन पयलें वसप जाणवायेच्या पुस्तकांतलें कित्याक देवान मरण रोसूंक ना जिव्यांचो नास ताका प्रसन्न करिना अस्तित्वांत आसचे खातीर ताणें सगळें रचलां संवसारांतलीं रचनां भलायकेन भरलेलीं तांचे थंय नासाचें वीक ना पृथ्वेर यमकोंडाची पदवी चलना कित्याक प्रामाणीकपण केदेंस मरना कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो आपल्याच सैमाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो पूण देंवसाराच्या मसरान मरण संवसारांत रिगलें आनी ताचे आदीन आसलेल्या सगटांक ताचो अनुभव मेळता देवाचें उतार हे देवाचें व्हड उपकार आमी तुका वाकणता सर्वेस पोरा कित्याक तुवें आमकां निवारली आमी तुका वाकणता सर्वेस पोरा कित्याक तुवें आमकां निवारली हांव तुका वाकणता सर्वेस पोरा कित्याक तुवें म्हाका निवारलो म्हज्या दुस्मानाक म्हजेशी उल्लासूंक सोडले न्हय सर्वेस्परा तुवें म्हजो आत्मो पाताळांतलो वाटयलो फोंडाक वसूंक सोडिनासतना
नव्यान माका जीव दिलो आमी तुका वाकणता सर्वेस्पोरा कित्याक तुवे आमका निवाल सर्वेस्पराच्या भक्तानो ताचे कीर्त गाया ताच्या पवित्र नावांकर का देवन हरसिया तासो राग गडियन निवता पूर्णताचे दया चिण बर बाळता सगळी रात जरी दुकाने काढूंक पडले तरी फांत्यार खालसांत उल्लास ओ देवन येता आमी तुका वाकणता सर्वेस्पोरा कित्याक तुवे आमका निवाले सर्वेस्पोरा म्हाका आयक आनी म्हजी काकुळत म्हजे कुमके किये सर्वेस्पोरा रडण्या रुदारान काडतलो दीस तुज्या आदारान आतां उडता नासता सर्वेस्पोरा म्हज्या देवा तुका दिन वाजतलो सदां काळी आमी तुका वाकणता सर्वेस्पोरा कित्याक तुवे आमका निवाले आमी तुका वाकणता सर्वेस्पोरा कित्याक तुवे आमका निवाले सांब पावलून कोरिंदकरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो सर्व संगतींनी जशी तुमी पयली म्हणजे भावार्थान प्रसंग करचे हुशारायेन जनवायेन सहाय दिवच्या बऱ्या कामान आनी आमी तुमकां शिकयलेल्या माया मोगान तशेंच ह्याय दान धर्माच्या बऱ्या कामान तुमी पयली जाया आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताचें उदारपण तुमी जाणात तो ग्रेस्त तरी तुमच्या खातीर तो दुर्बळ जालो कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी हेरांच्या गरजांक पावून तुमी कश्टांत पडा जाय म्हूण हांव म्हणना बगार सकाळीं एक सारकें जियोवचें बरें म्हूण म्हणटा तशें म्हळ्यार आतां तुमचे लागीं कितें सडीत आसा तें तुमी तांच्या गरजांक दिवचें तेच परी एक दीस तीं आपणा लागीं सडीत आसलेलें दीव तुमच्या गरजांक पावतलीं असलें समानपण तुमचे मोदें वाडोवं पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा सड पुंजयले लागीं सडीत कांय उरलें ना आनी उणें आसलेल्या कांयच उणें जावंक ना देवाचें उतर हें देवाचें उडोपकार काडलो तुजो सेवाचा आपयलो बागी तुवें विसून काडलो तुजो सेवाचा आपयलो आलेलुया सगळी गाव्या सोम्या कसिया हालेलुया सगळी गाव्या सोम्या कसिया
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आस तुमचे सोवे आसो मार्का फरमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्ता महिमा तुका येसुम्या जेजू परत्यान मसव्यार सोडोन सरोवराचे पेले तडीक उतारलेल्या वेळार ओडियेक लोकाजमो ताचे भोवर एकठांय झालो तो सरोवराचे तडीर आसतना सिनेगोगाच्या अधिकाऱ्या पैकी एकलो जाहीर नावासो थंयसर आयलो जेजूक पळयतस तो ताच्या पांयां पडलो आनी हे परी परतन म्हणालो म्हजी दू मरणाच्या तणीर पावल्या तूं येवन तिचेर तुजो हात दवर तशें ती बरी जातली आनी वांचतली जेजू ताचे संगाता भायर सरन गेलो लोकांचो वट जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो आनी ताका अडचयतलो 12 वर्सां जावन रक्तास्रावाचे पिडयेन कसतली एक स्त्री आसली सबार वैजांच्या हातांत पडून ती कसताली आनी आपलें आसलें सगळें तिणी वखदांक करशिल्लें तरी कांय पुणी बरेंपण जाच्या बदलाक तिणें पिडा सडस करन घेतिल्ली तिणें जेजू विशांत आयकल्लें देखून लोकां जोम्यान रिगोवन ताच्या फाटल्यान ती गेली आनी ताचें आंग वस्त्र आपोडलें फकत ताचें आंग वस्त्र आपटीन जाल्यार हांव बरी जातलें म्हूण तिणें चिंतिल्लें तक्षणच तिचें रक्ताचें जर सुकली आनी आपली पिडा गूण जाली म्हूण तिका जिवा भितर भगलें तेदवा जेजू आपणा भितरली सकत भायर गेली म्हूण समजलो आनी लोकां कुशीन पाटी परतलो म्हज्या आंग वस्त्राक कोणें हात लायलो म्हणून विचारी लागलो शिंसांनी जाप दिवन म्हळें लोक तुज्या आंगार पडटा तें तूं पळयताय आनी म्हाका कोणें हात लायलो म्हूण तूं विचारताय पूण जेजू आपणाक कोणें हात लायलो म्हूण सोदूंक हेणें तेणें पळय लागलो तेदवा आपणा थंय कितें घडलां तें जाणा जावन ती स्त्री भियान आनी कांपोवन ताचे मुखार आयली आनी पांयां सरपडली आनी सगळें सत आसा तशें सांगी लागली तवळू जेजू तिका म्हणलो दुवे तुज्या भवार्थान तुका बरी केली समाधानान तूं वस आनी तुजे पिडेंतलें तुका सुटका जावं तो अशें उलोवन आसतनाच सिनागोग अधिकाऱ्याच्या घरांत हावन जण येवन सांगी लागले तुज्या दुवेन प्राण केलो आनी मेस्रेक दसो कित्याक पूण तांणी म्हणलें तें गुमान करिनासतना जेजून जाहिराक सांगलें तूं कांय भियेनाका तुवें सतमनल्यार मात्र सई उपरांत पेद्रो जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव ह्या तेगांक शिवाय हेर कोणाकी आपणा संगाता येवंक ताणें सोडलें ना ते अधिकाऱ्याच्या घरा लक्षर येवन पावताना जेजून बोबाट विळाप आनी रडणें आयकलें तो त्या घरा भितर सरलो आनी तांचे लागीं म्हणलो कित्याक ही गडबडी आनी हें रडणें चली मरोंक ना भगार ती न्हिदल्या हें आयकून ते ताका हसोंक लागले पूण ताणें तांकां सकडांक भायर केलें उपरांत चलयेच्या आवय बापायक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चलयेक न्हिदिल्ले कडेन तो भितर गेलो चलयेचो हात धरन तिका तो म्हणालो थालिता खूम तशें म्हळ्यार चलये वूट म्हूण अर्थ तक्षण ती चली उठली आनी चलोंक लागली प्रायेन ती 12 वर्सांची थंय आसलेली सगळीं भोसड विस्मीत जाली पूण कोणाकच ही खबर कळयनाय म्हणून ताणें तांकां कडक ताकीद दिली उपरांत चलयेक कावंक दिजय म्हणून ताणें तांकां सांगलें देवाचें उतर हें वाकनी तुका क्रिस्त क्रिस्त ते मगाच्या भावनो भयणीनो आनी भुरग्यांनो 2 हप्त्या आदी दायजी वर्ल्ड न्यूजांत एका आवयचें आनी तिच्या पुता विशयांत एक न्यूज फायस जाल्लें एक आवय पिडेस्त जाल्ल्या आपणाच्या पुताक घेवन आस्पत्रेक ह्या हॉस्पिटलांत येता भोव पिडेस्त तो जावन आसुल्लो मरणाच्या तणीर तो आसुल्लो आनी रडोवन म्हणल्यार बरी ती धवोन धवोन आस्पत्रेक येता आनी अशें 2 दीस जाल्ल्या उपरांत दाकतेर तिका म्हणटात तुजो पूत
पिडे वरवें मरण पावला आनी आमी कितेंस करचें बरी ना ह्या इकोनो ती आवय गळगळीत तरान रडता तिच्या दोळ्यांतल्यान दुखां देंवतात आनी तीं दुखां त्या पुताच्या आंगार पडटात ताका ती पुटलून धरता परत परत कीस दिता आनी आपणाच्या हातांनी थकलेतावन पांयां पर्यान नाजुकायेन त्या पुताक ती आपुडटा परत परत कीस देंवन ताका पुटलून धरन रडटा गळगळी तरान ती रडटा कित्याक तिजो पूत मरण पावलो तितल्यार एक वर्तें आजाप थंयसर पळोवंक मेळटा कितें तें आजाप दक्तरांनी तो पूत मरण पावला म्हणून सांगिल्लें आनी त्या दक्तरा मुखारस ताचे हात पांय तो हालोवंक आरंभ करता आनी थोड्याच वेळा उपरांत दोळे उक्ते करता आनी ताका जीव आसुल्लो तो सर्वांक तो कळीत करता आनी दक्तेर म्हणटात हें जावन आसा एक वर्तें आजाप कित्याक तो मरण पावलो निजागी तो मरण पावल्लो पूण त्या आवयच्या त्या स्पर्शा द्वारे त्या आवयन ताका आपुडल्या द्वारे ताका थंयसर जीव लाभलो ताच्या त्या कुडीर संचलन आरंभ जालें आनी अशें ताका जिवीत लाभलें म्हणून दक्तेर म्हणटात वय आवयचें स्पर्श भोव वर्तें जावन आसा आवयचें स्पर्श भोव भोळादीक जावन आसा जो कोण हांगासर आसात तशेंच ऑनलायन मुखांतर मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतात आमी सर जाणां आवयच्या त्या गर्भांत जल्मल्ली व्यक्ती जावन आसा आनी आवयचें स्पर्श कितें म्हणून आमकां सर्वांक कळीत आसा आवयच्या स्पर्श द्वारे आमी सर व्हड जाल्या आनी अशें आवयचो मोग कितें म्हणून आमकां सर्वांक कळीत आसा आवयचो मोग भोळादीक जावन आसा आवयचें स्पर्श खंडी जावन आमच्या जिवितांत आजापा करतात कित्याक आमी कस्तांत दुखांत आसता आवयचे थोडे शब्द आवयन दिवचे ते एक बरेपण तिणें दाखोवन आमकां आमचो हुस्को आमकां दाखोवनसो तो हुस्को खंडी जावन आमच्या जिवितांत बरेपण करता आनी हेंस लिसांव आयच्या सुवार्थेंत आमकां मेळटा आयच्या वाचपांनी आमकां मेळटा देवाचें तें स्पर्श आमच्या जिवितांत आजापा करूंक शकता देवाचें तें बरेंपण आमच्या जिवितांत संतोश शांती बरेंपण आमकां लाभाशें करता म्हणून आयची लिथुर्जी आमकां कळीत करता आयचें पयलें वासाप जणवायेच्या पुस्तकांतलें आनी हें वासाप देवाच्या रचना विशयांत आमकां कळीत करता देवान हो सगळो संवसार रचलो आपणाचे स्वरुपायचे आपणाचें सारकें बरी हो संवसार ताणें रचलो आपणाच्या हातान नाजुकायेन ताणें संवसार रचलो आदावंक ताणें रचलो आपणाच्या हातान रचलो आनी आपणाच्या स्वासा द्वारे ताका जिवीत लाभाचें केलें म्हणजे देवान आपणाच्या सारक्या द्वारे आपणाच्या सारके बरी या आपणाच्या रुपा बरी रचल्या त्या मनशाक तो विनाशी करूंक आशेता गी ताका मरण दिवंक आशेता गी ताका ताचें जिवीत देसवाड करूंक तो आशेता गी म्हळें एक सवाल खंडी जावन आमचें जिवीत तो देसवाड करूंक आशेना आमकां नाश करूंक तो आशेना कित्याक ताणें आमकां रचलां ताणें आमकां जिवीत दिलां ताणें आमकां बरेंपण केलां ताणें मोगान आमकां रचलां तर तो देव आमचें देसवाट आशेना बगार आमचें बरेंपण तो आशेता पूण ह्या घडी सर्वांनी विचारचें एक सवाल जावन आसा आजकाल आमी कोरोनाच्या त्या संदिग्ध परिस्थितीन आसात सभार जाण आमी कस्तांत आसा आमचें जिवीत कस्तांचें जालां पयशे नांत सर्व विभाड जालां तर ह्या कस्तांच्या वेळार देव खंय आसा सभार जाण मरण पावन आसात कित्याक दोळे उक्तें करिना कित्याक आमकां सांबाळ वरिना कित्याक आमकां बरेंपण लाभाशें करिना कित्याक तो वगेत आसा म्हळें एक सवाल सभारांनी आजकाल विचारचें जावन आसा वही खंडी जावन आमच्या कस्तांच्या वेळार आमी देवा लागीं सवाल विचारूंक जाय पूण मरण खंय धांवन आयलें देवा धांवन गी खंडी जावन मरण देवा धांवन आयिल्लें न्ही तर खंय धांवन हें मरण लाभाशें या आमकां लाभलें आयचें पयलें वासप आमकां भोव सुबितरान अशें म्हणटा
देवान मरण रसोंग ना वही देवान मरण रसोंग ना तो जीवियांसो नास आशे ना या तका प्रसन्न जाईना आमी अस्तित्वांत आसोंग जाय म्हणून ताणें आमकां आसलें वही आमचो नास तो आशेना मगर आमचें बरेंपण तो आशेता तर मरण कैंतावन आयलें देवसाराच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगलें वही मरण आयलें देवसारा तावन खोटेपण आयलें देवसारा तावन पाताक आयलें देवसारा तावन मरण आयलें आमचे वरवींस कित्याक आमी पातकी जावन आसा त्या देखून आमी देवाक दुरसोवचें न्हय मगर आमच्या उणेपणा वरवीं आमच्या खोटेपणा वरवीं आज आमकां मरण लाभलां आमचें पातकें जिणी आमचें जिवीत नाश करता तर पाताक आयिल्लें कशें आदावंक रसलें देवान मोगान ताणें रसलें आनी तो देवातान पयस सरता तर ताणें केल्लें सूख कसलें जावन आसा सबार वर्सां आदीं हांव इस्कॉलांत आसतना हांवें पळयलें जावन आसलें चिंतया आमी भुरगीं तीं झगडटात या कितें फुटोवन घालतात आनी अशें जावंक पुरो जनलाचे ते ग्लास फुटोवन घालतात या बॉल फुटोवन घालतात या कितें दुसरें वस्तू फुटोवन घालतात आनी जर तर आमी तांचे लागीं विचारल्यार कोणें हें सर्व केलें या कोणें फुटोवन घालें आनी तांची जाप जावन आसतली इट ब्रोक म्हणजे तें हांवें फुटोवन घालूं ना आपणाक कसो तें फुटोवन गेलें म्हणजे सूख तीं वळखून घेनात या दुसऱ्यांनी केलें ताणें केलें ह्या पापींस तें फुटोवन गेलें म्हणटात आनी हेंस आदावन केल्लें जावन आसलें आपणाची सूख ताणें वळखून घेवंक ना बगार दुसऱ्यांचेर तो दूर घालता या अपराध तो मांडता आनी अशें आपणाचें तें उणेंपण तो वळखून घेना आनी अशें देवा तावन पयस धरता आनी तो पाताक आदारता देव आमचें तावन खंडीत जावन मरण आशें ना विनास पूण तो आशें ना बगार जीव आशेता ह्या आमच्या जिवाक तो मोल दिता जुवांच्या 8व्या ते 10व्यांत 7व्या वाक्यान आमी पळयता प्रद्वरी स्त्रियेक सर्व लोक ओडन हाडन तिका पात्रांक जांग म्हणून जाय जाय म्हणून लोक म्हणटा आसतना जिजू तिका कितें म्हणटा या थंयसर आसल्या लोकांक कितें म्हणटा तुमचे मदलें कोण भाताक तुमी आदारूंक ना ते मुखार येवन दी आनी पयले ते फातर मारून दी आनी अशें थंयसर जिजू कळीत करता जिजू तिचें मरण आशें ना बगार तिचें जिवीत आशेता म्हणून कळीत करता तर मरण कशें आयलें पाताक कशें आयलें आमी पळयता जुवांचो 5व्या अध्याय 14व्या तें वाक्य बेतसायद्या त्या तळ्या सरशीं 38 वर्सां पर्यान पिडेस्त जावन आसलो तो व्यक्तीक कस्तार आसलो तो व्यक्ती आनी जिजू ताका गूण करून कितें म्हणटा आतां तूं बरो जालाय आनी पाताक आदारिनाका पाताक करिनाका ना तर पयलेचे प्रास चड वायट तुका घडात म्हणजे पाताक केल्यार खंडीत जावन वायट आमच्या जिवितांत घडटा मरण हें आमकां लाभता आमचें जिवीत खस्ताचें जाता तर त्या पातकी जिणये वयर त्या मरणाच्या जिणये वयर जैत आमी आसा करचें कशें खंडीत जावन जैत आमकां लाभा लाभता या बरेंपण आमकां लाभता कशें तें लाभता देवाच्या त्या स्पर्शा द्वारे या देवाच्या त्या बरेपणा द्वारे जर तर आमी देवाक आशेता देवाक लालयता देवा थंय धवन वेता आनी आमकांच आमी त्या देवाक समर्पण दिता जर तर आमकां देव आपडता जाल्यार खंडीत जावन आमच्या जिवितांत आजापां घडटात आनी हेंच आमी आयच्या सुवार्थेंत पळयलें जाहिराची तूं कस्तार आसली ती मरण पावली आनी थंयसर जाहिराच्या त्या भावार्था वरवीं गूण भावार्था वरवीं तिच्या दुवेक जीव लाभता जिजू थंयसर वचून तिका आपोडता हात धरन तिका उखलता आनी अशें तिका बरेंपण लाभता म्हणजे त्या जिजूच्या स्पर्शा द्वारे जिजूच्या बरेपणा द्वारे आनी त्या जाहिराच्या त्या गूण भावार्था द्वारे बरेंपण घडलें आनी दुसऱ्यान रक्तास्त्राची ती स्त्री कस्तार आसली तिणें ती सभार दक्तऱ्या लागीं गेल्ली जावंक पुरो सभार वायजा लागीं ती गेल्ली जावंक पुरो पूण कितेंच बरेंपण तिका लाभोवन आनी कोणेंगे तिका सांगिल्लें
भिये नाका, थंयसर आसा जिजू आनी थंयसर वस आनी तो बरेंपण करतलो. आनी अशें ती धवोवन आयली जिजू चडशी. ताचें आंग वस्तर आपुटल्यार म्हाका बरेंपण लाबता म्हणलो भवार्थ गूण भवार्थ तिका आसुल्लो. आनी अशें आपणाच्या गूण भवार्था द्वारे तिका बरेंपण लाभलें. म्हणजे जर तर आमचें तें गूण भवार्थ आसा आनी जर तर आमी त्या गूण भवार्थान आमी जिजू लागी धांवता तर कंडी नाम आमकां बरेंपण लाभता. आनी जेजूच्या स्पर्शद्वारे देवाच्या स्पर्शद्वारे देवाच्या बेसावांद्वारे कंडी जावन आमचें जिवीत बरें जाता. जॉन मेरी वियानी एक वर्तो सांज जावन आसा. आनी एक दीस एक आवय त्या सांता लागीं येता आपणाच्या पिडेस्त दुयेक घेवन. आनी त्या जॉन मेरी वियाना लागीं अशें म्हणटा, म्हजी तूं पिडेस्त जावन आसा, कस्तार आसा, म्हजे लागीं पयशे नात. दाखतऱ्या लागीं आपोवन वरोंक धंय कर न, ह्या दुयेक तूं गूण कर. आनी तो जॉन मेरी वियानी त्या दुयेक पळयता. आपणा थंय आसलो तो क्रूस घेवन तिचेर तो दवरता. आनी 20 मिनटां त्या दुये खातीर तो मागता. आनी उपरांत त्या आवयक तो म्हणटा, तुजी तूं थोड्याच घंट्यांनी बरी जातली. जर तर तुका भवार्थ आसा जाल्यार मात्र ती बरी जातली. जर तर ती बरी जायना जाल्यार उपरांत तूं दाखतऱ्या लागीं आपोवन वर. पूण तुका तुजे थंय गूण भवार्थ आसूंक जाय. तो व्हड मात्र आजाबां तुज्या जिवितांत घडतली. दुसऱ्या दिसा ती आवय धवोवन त्या जॉन मेरी वियाना लागीं वेता आनी म्हणटा, म्हजी तूं बरी जाल्या, तुज्या मागण्या द्वारे तुज्या बरेपणा द्वारे म्हजी तूं बरी जाल्या, तुका देव बरें करूं. आनी तो व्हड जॉन मेरी वियाने अशें म्हणटा, तुज्या दुयेक बरें केल्लें हांवें न्ही, तुज्या दुयेक बरें केल्लें त्या देवान. त्या देखून त्या देवाक तूं अर्घां दी, होगलाप तूं दी. हांवें कितेंच करूं ना, केल्लें सर्व त्या देवान. वय देव आमच्या जिवितांत दुसऱ्या मुखांतर बरेंपण करूंक आशेता. आनी अशें आमच्या जिवितांत दुसऱ्या मुखांतर आजापा करूंक आशेता. कित्याक आमचो रसुलो, आमकां रसुलो तो देव खंडी जावन बेसावांनी बरोवंक आमकां आशिर्वादीत करूंक तो आशेता. पळयता हांव आमी जाहिराच्या त्या दुयेच्या जिवितांत कोणें त्या जाहिराच्या दुयेक बरें केल्लें जिजून. पूण हाका कारण कोण, जाहीर अधिकारी म्हणजे ताचे थंय आसलो तो गूण भवार्थ. ताचे वरवीं ताच्या दुयेक बरेंपण लाभलें. म्हणजे दुसऱ्या मुखांत त्या दुयेक बरेंपण लाभलें. दुसऱ्यान आमी पळयता रक्तस्रावाची ती स्त्री. कोणेंगे तिका सांगलें जेजू बरेंपण करता, ताच्या लागीं तूं वस, तो आजाबा करतलो, तुका गूण करतलो. आनी दुसऱ्या मुखांत तिका जेजू विशांत कळीत जालें, जेजूची वळख जाली. आनी अशें आमच्या जिवितांत ती जेजू दुसऱ्या मुखांत आमच्या आवय बापाय मुखांत, भाव भयणी मुखांत, सजाऱ्या मुखांत, फिरगज ह्या जो कोण आमच्या संगात आसात तांच्या द्वारे बरेंपण करूंक आशेता. पूण हाका आमचे थंय आसले गूण भवार्थ भोग गरजेचें जावन आसा. तर तो गूण भवार्थ आमी आसा करचो कसो? आयच्या दुसऱ्या वाचपान सांत पावलू तिमोथी घरांक बरयल्या पत्रांत अर्था बरी तरान तो म्हणटा, तुमचे लागीं कितें सडीत आसा तें तुमी दुसऱ्यांच्या गरजाक दिवचें. तेच बरी एक दीस ती आपणा लागीं सडीत आसतलें दिवन तुमकां गरजाक ती पावतली. म्हणजे जें कितें आमचें तें सड आसा, आमकां ताची गरज ना, तें आमी दुसऱ्यांक दिवचें, आमी दिवचें. आनी अशें दुसऱ्यांच्या बऱ्यापणा मुखांत, दुसऱ्यांक करच्या बऱ्यापणा मुखांत आमचो भावार्थ घट जाता, देवाचें बेसांव आमकां लाभता. आनी मुंदारून देवासप आमकां अशें म्हणटा, सड पुंजायल्या लागीं सडीत कांय उरलें ना, आनी उणें आसलेल्या कांयच उणें जावंक ना. म्हणजे जें कितें आमचें थंय आसा तें जर तर आमी दुसऱ्यांक दिता जाल्यार आमकां उणें जायना. बगार आमकां बरेंपण घडटा. इट्स इन गिवींग दॅट वी रिसीव म्हणटा सांत फ्रांसीस आसीस. आमी दिल्ल्या वरवीं आमकां बरेंपण लाभता. त्या देखून आमी हेरांत बरेंपण आशेव्या, हेरांक बरें करया, आनी अशें बरी जिवीत जिवंक आमी प्रयत्न करया. आजकाल ह्या कोरोनाच्या पिडेच्या वेळार, कस्तांच्या वेळार सभार जाण कस्तार आसात, पयशे नात,
असल्या व्यक्तींक आमी आदार जवया. तशेंच सबार जण एक सुरपणाचें जिवीत जिवन आसात, तांच्या कुटुंबा जिवितांत कोणूच नात, पयशिल्ल्या गांवांत गेल्यात जावंक बरो उलोवंक कोणूच नात. आनी तसल्या व्यक्ती थंय या तसल्या व्यक्ती लागीं वचून आमी उलोवन तांचें एक सरपण आमी पयस करया. जर तर आजकाल आमी आवय बापाय लागीं विसारल्यार तुमचीं भुरगीं खंय आसात, आनी तीं कंडी जावन म्हणटात म्हजो पोत इंग्लंड आसा, म्हजो पोत अमेरिका आसा, थंयसर सेटल जाला, म्हजी तूं पयशिल्ल्या गांवांत आसा, थंयसर ती बऱ्या तरान जिणी जिवन आसा. आनी जर तर अखेरेक तुमी त्या आवय लागीं ह्या बापाय लागीं विसारल्यार तूं खंय खंयसर आसाय, तूं कितें करनासाय, आनी ती आवय खंडीत जावन या तो बापय खंडीत जावन म्हणटा हांव आसड्यांत आसा, म्हाका पळोवंक कोणूच नात. वय असल्या व्यक्ती लागीं वचून तांच्या जिवितांत बरेंपण आमी करूंक आशेवंक जाय, बरेंपण करूंक जाय. आमच्या त्या स्पर्शद्वारे देवाचो स्पर्श तांकां अनुभव जावचे बरी आमी करूंक आसा. आमीच एक जेजू क्रिस्त जावन तांच्या जिवितांत एक आजाप आमी करूंक आसा. तर आमी मागया सरेस्पर देव, आमी एक जेजू क्रिस्त जावन हर एकल्याच्या जिवितांत बरेंपण करूंक जाय जाल्यार कृपा बेसांव आमकां लाभ अशें करून दी, आमकां आशिर्वादीत करून दी, आमचें जिवीत भोसोबीत करून दी. आमेन. आमी सर आमच्या भावार्थाची उसारणी करया. सत्मंता देवाक सर्पदिदार बापाक सर्गाने पृथ्वीमेचा रसनारा आणि येशू ख्रिस्ता तचे क्लास पुता आमच्या सुम्या जो पवित्र पे गर्भे समलो आमकार मरीता जन्मलो पांच फुलतने कससले तका कुरसा जल्लो तो मेलो आणि तका निके पिलो तो मेले मध्ये देवलो तिसरे इसा मेलांतलो जीवन जलो सर्गा सुडलो सर्पदिदारा देव बापाच्या उजव्या बसला खंडी जावन आमची मागणी तो आयकता. त्या सभावार्थान सर आमची मागणी त्या देवा मुखार आमी दवरया. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा पवित्र सभेचे मुखेलपण घेतिल्ल्या आमच्या पाप साहेब भगवंत फ्रांसिसाक समेस्त गवळ्यांक याजाक आणि धर्मिकांक जीव सांबाळचे मिसाव करूंक आदार दे म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आय. आमच्या देशाच्या सरकारान तांच्या हाताखालच्या सर्व लोकांची भलायकी दिवचे योजन फावते परी जारी करूंक दुबळ्या धाकट्यांक हाचे वरवीं बरेंपण लाभोवंक सर्व फुडाऱ्यांक आनी अधिकाऱ्यांक बरें मोण दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. भलायके शेतांत वावर करच्या सर्व दाकतेरांक नर्सांक आनी अस्पत्रच्या सर्व शिबांदींक भलायके वंद कर. तांचे ताबेन आसच्या पिडेस्तांची जतन करूंक तांकां दैराधीक आनी उमेदवंत कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पवित्र सभेंत लायक बावर्त्यांनी एका मोनान आनी एका काळजान कुटुंबांत तशें समाजांत सेवा करूं तांकां आदार दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. जायराचे धुवेक तुवें मोरणांतलें राखलें, मोरणाचे तणी रस्त्यांक तुजो आदार दी. तशें मरण पावल्ल्या आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या संध्यांक ससन विशेव दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या एवकरिस्ताच्या मेजाबवारी एकठांय जाल्ल्या आमी तुजें उतर नियळ आमच्या मागण्या मुखांत्र आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत तुजो संदेश जाणा जावन तुज्या मिसावांत वांटेली जावची करी हातेरां आमकां कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मौनपणी सर आमची मागणी त्या देवाक आमी समर्पण दिव्या. आमचे कश्ट त्या देवाक आमी समर्पण दिव्या. जावंक पुरो आमच्या घरा पिडेस्त आसात तांचे पासून आमी मागया. जावंक पुरो परगांवांत आसात तांचें काम गेलां तांचे पासून आमी मागया. ह्या घरा भुरगीं आसात, आजकाल इस्कल ना, पूण तीं भुरगीं घरा आयकनात सांगिल्लें आयकनात तांचेंच तीं करतात तांचे पासून आमी मागया.
या जर तर आमच्या कुटुंबात उणेपण आसा, शांती समाधान ना, झगडे आनी कितें कितें आसा, थंय सर्व सरेस्पर देव नपयस करून दी म्हणून आज आमी मागया. प्रत्येक तरान मागया सर्व ह्या जगा पासत, सर्व सिस्टरां पासत, पयशल्या गांवांत काम करच्या, देवाची सुवार्था परगट करच्या सर्व व्यक्तीं पासत, सरेस्पर देव तांकां सांबाळ व्हरून दी, तांकां आशिर्वादीत करून दी म्हणून आमी प्रत्येक तरान मागया. सरेस्पर देवा घाल तुजे धरळ आशिर्वाद जो कोण आज ऑनलायन मुखांतर या हांगासर येवन मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवंक प्रयत्न करनासात, तांकां सर्वांक आशिर्वादीत तूं कर, तांच्या जिवितांत शांती समाधान लाभाशी तूं कर, सर उणेपण तूं नपयस कर, तांचो भावार्थ तूं गूंड कर. जो कोण तांचे खातीर मागोंक विसारतात तांकांय तूं आशिर्वादीत कर, जें कितें तांकां जाय तांकां तूं लाभाशें कर. हें आमी मागता तुजे पुता जिजूचे नवे. आमेन. बेटयताओ बापा ओंडो वाइन तुका दयेन तुगे काणी कामचे तुका ती मान बोची ओंडो वाइन हाडो सारता पद मनन मागता पेटयता बापा ओंडो वाय तुका दयेन तुगे काणी कामची तुका ती मानवची. म्हज्या भाव भयण म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा आपाक मानतात असलें जाव म्हणून मागात. हें तुज्यातलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी एके पवी सभेच्या आदाबाक सर्वीस पर मानून घेयूं. देवा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय, देखून ह्या संस्काराक फावत असली जावं आमची भक्तीची सेवा. हें आमी मागता तुज्या पुता जिजूचे नावी. आमेन. सर्वेस पळ तुमचे सवें आसो, तुमचे सवें आसो, आमची काळ जावं बहारुया. आमी ती सर्वेस पराक ते उबारता, सर्वेस पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय आनी अशें करूंक फावो हो सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवेदराने सस्नाच्या देवा सर्व कळयाने सर्वांत जिजो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोनी दिसो आनी आमच्या फायद्यासो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कस्ता मरणा वरवीं सोडयली आमकां पात कांतली आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवी सस्नाचें आपल्या मैमेवन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीचीं देखून आतां सगळ्या देवदतांनी भक्तां सांगातें निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवीत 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 दळबारांसो सर्वेस पोतूं सर्गानी संसा बोल्ला तुज्या वैभवान उन सर्गी तुका जय जय जय
ऊन सर्गी तुका जन सर्वेस पोराची नावी येता ताका जय ऊन सर्गी तुका जय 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 ऊन सर्गी तुका जय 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 बापा करस्त तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्याक दडोवन ही दिनी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन दी आमकां आमच्या स्मे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस्त मरण ससुंगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तूं आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी घेयात ही म्हजी कूड तुमचे पासो तो समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळें तुम्ही समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्याने सस्ने करराचे हे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशे पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात बावळता सगळ परगडूया सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही संभ्रमता तुझे पुन जीवन पण आम्ही परगडता सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही ओत्रे बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपण असो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सुवर्णाची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कुडन रगत तेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांस आमच्या भगवन बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जगी वर्गां बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय पुनर्जीवनपणासो बरोसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ फुडें फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे मागीर सांगा ती भगवंत जुजे दिसो पती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणा सर पदवे दार बापा सर वंदनाने वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमेन आमचे कष्ट दुख त्या देवाक समर्पण सुम्यांश केलें तें प्रार्थन म्हणूया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नाम पवित्र जावं तुजे राज आमकां येव तुजे कुशी सर्गा जाता तशी संसारान जाव आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यां बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेपणो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार
सरेस्परा सुरवाईटले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशनत रेखल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतेन सर पात्रांतले जुटय आनी सर आकांतांतले वाटय कित्या रजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नच्या सस्ना तुम्ही येजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदत्तांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे फर्मणे ती काल शांती दिन एक पोटान सांबाळ तूं जियेताय आनी रजवड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन म्हणजी शांती सदांकाल तुमचे सुवें आसूं तुमचे सुवें आसूं माय म्हाका गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दी आमका शांती दी पळया ही जाऊन असा देवाची शेळी संसाराची पाप काढता ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपोवणे मिळले आमी सर्व सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली सोमियाच्या जेवणाक आमी मोका सर्या ताचे संगी रावया जसनेक जिनेचे आमी गाण सेव्या नवे जिवेता जोड्या ये सोमिया तुये दुर्बोल्या बिडार थे पातका काळोक मोजो दाउंड सता वाटेन माका सर ये सोमिया तुये दैवीक जीव दातार हे गोपान माका सुन सर्गीच्या सुखाक पावन दाखवाली संगी आमी एक जावन राव्या या ते स्पोळा मी जोड्या सोम्याच्या मोगात आमी ती राव्या जिनये सुजान जय जोड्या ये सोमिया तुये दुर्बोल्या बिडार थे पाता काळोक मोजो दाउंड सता वाटेन माका सल ये सोमिया तुये दैवीक जीव दातार ये तुज्या गोपान माका लिप सर्गीच्या सुखाक पाव अत्म्या म्हज्या
सर्वेस्पराचे उपकार आटय सगळ्या मनान खालसान आणि सक्तेन त्याच्या पवित्र नावाची वाखाणणी कर. प्रार्थया सर्वेस्प्रामच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आणि जेवण तुझ्या जीवान आमकां भरून ह्या परी सदां तुका मोगान एकवटून ससनाक पाळटा तसलो फळ आम्ही काढू. हे आम्ही मागता ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. सर्वपदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन. वसून याद ख्रिस्ताच्या शांतीन तुमका धाडता देवाचे बोडका. शांतीन तुझे शुभता प्रसरो सोम्या हावेता हावेता. वाटीन तुझे सोलो कादादी सोम्या सोम्या हाव मागता सोम्या हाव मागता. ओडा नंदक तुझा समर्पिता सवा कष्टा संकष्टां तुझा तू मोजो निसडवोंदा. पोवी शब्दाच्या उजवाडा सोलो दितो आद विघ्न अनवारा सोम्या दये निवा. शांतीन तुझे शुभतां प्रसरून सोम्या हावेता हावेता. वाटीन तुझे सोलो कादा दी थी सोम्या सोम्या हाव मागता सोम्या हाव मागता. मोगाळ पुत्रा सोवे आमका मरे आशीर्वादी आमका जेजूच्या पवित काळजा भुरग्यांक तुझ्या दी तुझे आशीर्वाद. बघितलं सजय करूया निवा कब्जा आमच्या दुसऱ्या बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्मेचे नावी आमेन.